तो म्हटल्यार कालचो कॅप्टन विरिएटोचो स्टेटमेंट. काल एक प्रेस मिडियाक कॅप्टन विरिएटोन एक स्टेटमेंट दिलो की ताका जेन्ना एलायन्साचे विचारले तो म्हणपाक लागलो की आयडियोलॉजीज मॅच जावपाक जाय. आयडियोलॉजीज ज्यो आसा ती आयडियोलॉजी आमची काँग्रेसीची आयडियोलॉजी इन्क्लुझीव आसा आनी बाकीच्यांची म्हटल्यार जेन्ना ताका प्रश्न केलो की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची आयडियोलॉजी कितें आसा आनी ती तुमकां हे जायना ते म्हणपाक लागलो ती इन्क्लुझीव ना म्हणून. म्हटल्यार तेणें म्हटलें की इन्क्लुझीव आयडियोलॉजी सारके पक्ष जे आसा ते एकटे येवपाक जाय. आतां जेन्ना जिल्हा पंचायत इलेक्शन आसलें तुमी सगळ्यांनी पळयलां आसतलें काँग्रेस जो पक्ष आसा तेंच्यांनी सांगलेलें की वांगडा या म्हणून सुरवात जेन्ना केली आमी एकामेका कडेन उलोवपाक लागले, डिस्कशन जालें आनी अलायन्स जावन खंय ना खंय ह्या बीजेपीक भायर मारपाचो हो निर्णय जो आसा तो आमीय घेतलो, तेंच्यांनी घेतलो, सगळ्यांनी मेळोन हो निर्णय घेवन आमी फुडें वचपाक लागले. खुबशे डिस्कशन जालें आनी त्या डिस्कशनान सीट शेअरिंगाचें उलोवप जालें, डिफरंट इश्यूज घडले. तेज्या नंतर एक परत एक पॉयंट रेज करपाक लागले आनी आमी तरी ओपन आसले. एवरी टायम आमी डिस्कशन केलें आनी तितून तुमकांय खबर आसा की थोडे मतदारसंघ जे मतदारसंघांनी हेंच्यांनी डिमांड केल्लो, फॉर एग्जाम्पल सांताक्रूज मतदारसंघ, त्या मतदारसंघान बसून ट्राय केली की थंय बसोवपाचे कॅन्डिडेट बसोवपाचे म्हणून. तेंच्यांनी जेन्ना उतर दिल्लें ते उतर फाटीं घेतलें की आमी उतर ना, आमचे कोण कॅन्डिडेट आसा तांकां बसयतले म्हणून, आनी लास्टाक तेंच्यांनी बसयले. आनी कॅप्टन विरिएटो जो कालचो स्टेटमेंट तेणें दिला आनी त्या स्टेटमेंटान तो सांगता की आपणाक इन्क्लूड करूंक नासलो, आपणाक कांय सांगूं नासलें. हांव एक सांगपाक सोदतां की हो जो झेडपी एलायन्स कमिटी तेंच्यांनी जी काँग्रेसीची केल्ली, कॅप्टन विरिएटो तेजो मेंबर आसलो, त्या कमिटीन सगळें डिस्कशन जातालें आनी कॅप्टन विरिएटो आनी जो पार्टी प्रेजिडेंट आसा ह्या दोग जाणांनी ह्या एलायन्साक ओपोज केल्लो. आनी आयज तो अशी स्टेटमेंटां दिता कित्याक जेन्ना ताका एवरी टायम विचारता तो घुंवडोन स्टेटमेंटां दिता. तो एवरी टायम म्हणटा की ते रेडी ना, तेंच्यांनी पयलू येवपाक जाय, आनी कितें येवपाक जाय. आयज आमी पयलू फुडें येयले, आमी उलयले, पण तुमकां ते एलायन्स जाल्लेच नाका. आनी जाल्लें आसा जाल्यार तुमी स्ट्रेट फॉर्ड सांगपाक जाल्लें. काल पासून तेणें स्टेटमेंटान सांगपाक जाल्लें आमकां एलायन्स जाय, आमकां आर्जी काडपाक जाय, जावं आनी दुसरे पक्ष आसा तांकांय वेलकम करपाक जाय. हांगा अशें दिसून येता की हो कॅप्टन विरिएटो जो आसा ताका दिसता कितें की स्वता काँग्रेसीच्या बळाचेर ते सगळीं सिटां हाडटले आनी तेजें स्टेटमेंटूय आसा की ते 27 सिटां ती आसा ती आपूण आमच्या बळाचेर हाडपाक शकता. आयज गोंयचे जनतेक खबर आसा आनी लोकांनी जो रिस्पॉन्स आमकां दिल्लो त्या रिस्पॉन्साचेर आमी रेडी जाल्ले की एलायन्स करपाचें म्हणून. जो गोंयकारांक दिसतालो, गोंयकारांचो जो पल्स आसा तो अजून दिसता, अजून लोकांक दिसता की एकठांय जावपाक जाय. पण आयज हेंच्या स्टेटमेंटाचेर इतलेंच कळटा की तांकां तो एलायन्सूच नाका. तेंचो पार्टी प्रेजिडेंट अमित पाटकर एक स्टेटमेंट दिता, हो एक स्टेटमेंट दिता, कॅप्टन विरिएटो एक स्टेटमेंट दिता आनी बाकीचे तेंचे कितलेशे जाण आसा लिडर्स ते आनीक कितें स्टेटमेंट दिता. तेणें काल आनीक स्टेटमेंट केलो की विरेशाचें स्टेटमेंट आनी मनोजाचें स्टेटमेंट हे सारकें ना, डिफरंट स्टेटमेंट आसा म्हणून. म्हाका ह्या कॅप्टन विरिएटोक विचारपाक जाय, आमचो खंयचो स्टेटमेंट डिफरंट आसा? आमचो खंयचो स्टेटमेंट जो आसा तो डिफरंट आसा हें तुवें दाखोवन दिवचें की हांवें हो एक स्टेटमेंट दिल्लो आसा, तुवें एक मनोजान एक स्टेटमेंट दिल्लो आसा म्हणून. आयज तुमचे पार्टी लिडर्स जे आसा ते तुमचे पार्टी लिडर्स कितलेशे तरेचे स्टेटमेंट दीत आसता, रात दीस दीत आसा, मिडियाक सगळ्यांक खबर आसा. तांकां मागीर विचारपाक गेल्यार ते आनीक कितें सांगता. सो हो कॅप्टन विरिएटो आयज कोणाच्या हेजेर चलता? कोण तरी बीजेपीचो लिडर आसा तो हेका चलयता. कित्याक तेजो आयज हें दिसता की एलायन्स करपा सोडून ताका आनीक कितें ब्रेक करपाचें आसा, ताका हें फुडें व्हरपाचें ना. ताका आयज एक क्लियर जो मेसेज गोंयकारांक दिवपाक जाय ती मेसेज खरें दिवपाक जाय. पण तो सारकी क्लियर मेसेज दिना, हें घुंवडोन सांगता. आयज तेणेन रायटिंगान बरोवन दिवपाक जाय की बाबा हे कितें मेसेज तूं दिवपाक सोदता आनी तूं समज एलायन्स करपाक सोदता जाल्यार करपाक सोदना ते. कित्याक एवरी टायम तेंचो पार्टी प्रेजिडेंट बोलत्योच गजाली उलयता, वाऱ्यावयल्यो खबरी उलयता, पण एलायन्साची जेन्ना उलयता तेन्ना तो येत ना, तो बोलतेच कितें सांगता. सो आयज काँग्रेसीचो स्टेटमेंट जो आसा, स्टँड जो आसा तो क्लियर करपाची गरज आसा.
दुसरें ते आयडियोलॉजीचे बद्दल उलयलो. आमची आयडियोलॉजी आसा ती इन्क्लुझिव्ह आयडियोलॉजी म्हणटा तो, काँग्रेसीची आयडियोलॉजी. आतां कसली इन्क्लुझिव्ह आयडियोलॉजी? सगळे धर्मांक जातींक सगळ्यांक घेवन वयता म्हणटा. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साची आयडियोलॉजी कितें? आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्साची आयडियोलॉजी आसा सगळ्यांक घेवन वयता आनी तेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा तो रिकॉग्नायज स्टेट रिकॉग्नायज पक्ष जाल्लो आसा. आमचो पक्ष पयलीं म्हटल्यार रेजिस्टर जालो आनी आयज तो स्टेट रिकॉग्नायज पक्ष जाल्लो आसा. आनी गोंयची आयडेंटिटी राखपाक लागून इन्क्लुझिव्हली सगळ्यांक घेवन, खंयचोय धर्म आसो जाती बाती सोडून सगळ्यांक घेवन आमी एकटे फुडें वयता. पूण तो परत एकदां म्हणटा ते डिफरन्स आसा म्हणटा. डिफरन्स आसा. आतां हे डिफरन्स कितें? त्या आयडियोलॉजी भितर कितें डिफरन्स आसा? तो आयडेंटिटी राखपाचें उलयता. कसली आयडेंटिटी राखपाचें? ह्या जुवारी नगराक सेव करून आयडेंटिटी राखपाचें, मोती दोंगर जो आसा तेका सेव करून आयडेंटिटी राखपाचें, ह्या चिमला इंदिरा नगर आसा तेका सेव करून आयडेंटिटी राखपाचें, फुकट नगरी आसा तेका सेव करून आयडेंटिटी राखपाचें. गोंयचो आयडेंटिटी, गोंयचें कल्चर, गोंयची हेरिटेज राखपाचो जो तो ध्येय म्हणटा तो कितें आपणाचो आमचो मोटीव म्हणटा, जो काँग्रेस पक्षाचो मोटीव म्हणटा, जाल्यार हो कसलो मोटीव? आनी तुका समज दिसता आयडियोलॉजी आसा आनी तुमची आयडियोलॉजी दुसरी कोणाची आयडियोलॉजी आसा, तुमी आमी रेडी आसा डिस्कशन करपाक. तुमी येवचें, तुमची आयडियोलॉजी सांगची, तुमचो स्टँड सांगचो. आमी आमचो स्टँड एवरी टायम क्लियर केल्लो आसा आनी तो आयज तुम्ही पळयता आसतलो सगळ्यांनी मान्य केल्लो आसा. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन बील जावं ते डेफिनेशन आसा. हे डेफिनेशन जेन्ना आमी मांडलेलें खूब जाण आमकां अपोज करताले, पण आयज हे डेफिनेशन सगळ्यांनी मान्य केल्लें आसा की हे डेफिनेशन आसा म्हणून. आनी सगळे आयज उलयता. जे कॉन्स्टिट्युशनान आमकां हक्क दिल्लो आसा तो कॉन्स्टिट्युशनाचो हक्क आमी घेवन फुडें गेल्ले आसा आनी हो हक्कूच आमी उलयता एवरी टायम. रायट जो आसा तो आमचो उलयता. सो म्हाका परत एकदां ह्या कॅप्टन विराटोक सांगपाक आसा की तुजे नाका जाल्ले स्टेटमेंट दिवचे न्हू. कित्याक तुवें झेडपी इलेक्शना टायमार अशी फोटिंगपणां तुमी केल्लीं आसा. जेन्ना आमच्या मतदारसंघान वचून तुमी कॅम्पेन केली झेडपी, आनी थंय सांताक्रूज मतदारसंघ आसूं जावं थिवे मतदारसंघ आसूं, सानंद्रे आसूं, हांगा तुमी येवन कॅम्पेन केली. तुमकां एलायन्स जाय म्हणटा बेश्टे तोंडापुरती जे उलोवन दाखयता हें दाखोवचें न्हू. तुम्ही आमकां खुबशे डॅमेज करपाचो प्रयत्न केलो. सांताक्रूज मतदारसंघात तरी तुम्ही येवन पडलेले. मग तुमकां लज गोंयकारान केली, कित्याक तुमी जे फोटिंगपणां केल्लीं आसा हे फोटिंगपणां गोंयकारांक कळोन येयले. आनी आतां पासून तुमी तेंच करता. आतां पासून तुमी फक्त पिशान काडपाक सोदता. एवरी टायम तुमी एकूच सांगता आसा पळोवया आसा पळोवया. केन्ना तर तें इलेक्शन आतां रोखडेंच लागीं पावतलें. इलेक्शन जेन्ना लागीं पावता तेन्ना सगळीं आतां इलेक्शनाची तयारी करपाक जाय. आमकांय आमची इलेक्शनाची तयारी करपाक जाय. आनी जेन्ना आमी ही तयारी करता तेन्ना हें सगळें घेवन आमी एकटे रावन कितें आसा तें करपाक जाय आनी उलोवपाक जाय. मात आजून पर्यंत ज्या रितीन हें येवपाक जाय तें आजून पर्यंत येयना. आमी जो ऑपोजिशन लिडर आसा हेजे कडेन पासून हेज्या बाबतीन उलयल्ले की कितें करपाचें, फुडें कितें करपाचें, हेंच चालू दवरपाचें, हेजे बाबतीन आमी उलयल्ले आसा. सो आयज जो कॅप्टन विराटोचो स्टेटमेंट जो आसा, जो म्हणटा की आपणाक कॉन्फिडन्सान घेवंक नासलें आनी आपूण तितून ना म्हणून, हें इतलेंच दाखयता एक गोंयचो MP, सावथ गोंयचो MP आनी काँग्रेस पार्टीचो लिडर स्टेट सांगता. आनी जेन्ना तो कमिटीचो मेंबर आसलो त्या कमिटीचो मेंबराक जेन्ना कॉन्फिडन्सान घेयना म्हणल्यार तूं त्या टायमार कित्याक उलोवंक नासलो, आपणाक कॉन्फिडन्सान घेवंक नासलो म्हणून, आयज तूं उलोवन कित्याक दाखयता? हें क्लियर डायरेक्शन दिता की हेंकां एलायन्स करपाचें ना आनी करपाचें आसलें नाल्यार तो स्टेट फॉर सांगतलो आसलो की बाबा आमी ही एलायन्साक रेडी आसा म्हणून. मात तें दाखयना. आतां एक कॅप्टन विराटोन एक बील घातलेलें आसा आनी हें बील जें आसा तो स्पेशल स्टेटस म्हणून मागता गोंयची हेरिटेज आयडेंटिटी हें राखपाक लागून. आनी त्या पॅरा 6 मुद्दम पॅरा 6 तेणेन बील घातला पळय ताचो पॅरा 6 वाचचो. तितून गोवन ओरिजिन म्हणून डेफिनेशन कितें आसा ह्या पेज नंबर 6 जो आसा तेजेर तुमी वाचचो की गोवन ओरिजिनाचो डेफिनेशन कितें आसा.
एक टायमार हे आमकां म्हणटाले की अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून. आयज तोच डेफिनेशन जो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जो डेफिनेशन आसा तोच डेफिनेशन हेंच्यांनी तो पेज नंबर 6 आसा हितून घातलेलो आसा. सो खंयच्या आधाराचेर तुमी सांगता की इन्क्लुझीव आमी ना म्हणून? आमी सगळ्यांक इन्क्लुझीव घेवन गोंयकारांक घेवन आमी फुडें वयता. पूण आयज हे जेन्ना असले स्टेटमेंट दिता हितून इतलेंच कळटा खंय ना खंय बीजेपीचे कोण तरी लिडर जे आसा हे हांकां ऑपरेट करता. कित्याक अलायन्स जाली नाजाल्यार ह्या बीजेपीक घरा बसचें पडटलें हें सगळ्यांक खबर आसा. सो हांकां नाका ती अलायन्स जाल्ली आनी ताका लागून हे इनडायरेक्टली हांकां थोड्या जाणांक यूज करून अलायन्स करपाक सोदना आनी अशेच स्टेटमेंट जे आसा ते हांकां काडपाक लायता. सो आमी ह्या स्टेटमेंटाचो कंडेम करता की तेणेन जे स्टेटमेंट केला हो सारको विथ प्रूफ हाडचो आनी ते स्टेटमेंट करचो. आनी ताका समज कितें दिसता नाल्यार आमी वी आर ओपन टू डिस्कस जी आयडियोलॉजी आसा आरजीची आयडियोलॉजी कितें आसा काँग्रेसीची आयडियोलॉजी कितें आसा हे आयडियोलॉजी बाबतींत उलोवपाक लागून आमी तरी ओपन आसा. आनी एकामेकाचें कितें सांगपाक जाय तुमकां कितें सांगपाक जाय ओपन प्लॅटफॉर्म जावं तुमकां खंय येवपाक जाय आमी तुमी सांगा आमी येता उलोवया कितें आसा तें आनी हेजे बाबतींत डिस्कस करुया. बट तुमी जे स्टेटमेंट करता ते स्टेटमेंट टोटली रॉंग आसा. थँक्यू. But don't you think that every time the Congress giving this same statement, because last time also the Amit Patkar said that in 2027 go forward and Congress will form the government. So they never discuss about the RG. Because they don't want RG. पळय तेच दिसून येता कित्याक ते स्टेटमेंट करता एज पर जो तेंचो कॅप्टन विरिएटो आसूं जावं तेंचो अमित पाटकर आसा ह्या दोग जाणांनी तरी स्टेटमेंट करीत आसा परत परत करीत आसा. आमी तरी आतां ओगी आहले आमी चड स्टेटमेंटूय दिवपाक वचनासले पण तितून इतलें कळटा की तांकां अलायन्स म्हटल्यार राज्य वांगडा अलायन्स तरी करपाची ना अशें तरी दिसून येता. आतां ते कित्याक लागून येता हे गोंयकारांनी चिंतपाक जाय. हे गोंयकारांनी चिंतपाक जाय कित्याक हेंच्यांनी फ्रेंडली फायट म्हणून केलें खोर्ले हांगा फ्रेंडली फायट मोरजी हांगा फ्रेंडली फायट म्हणून केलें आनी कितें केलें फ्रेंडली फायटान जी बोट आसा ती बुडयली. ते बाबडे कोण कॅन्डिडेटांक उबे केले आमी काय घालून जाल्ले ते एवरी टायम म्हणटा वोट स्प्लीट. आतां कालच्या स्टेटमेंटान एक वोट स्प्लिटाचो परत 2022 वोट स्प्लीट गोंयकारांक खबर आसा म्हणटा. अरे गोंयकारांक खबर आसा तुमचें कितें चल्लां तें. तुम्ही जे जिखपाचे विनेबल सीट्स आसले हे तुम्ही फ्रेंडली फायटाच्या नांवान गोवा फॉर्ड आनी काँग्रेसाच्या दोनूय सिटां उडयली. सो अशी कितलीशीं सिटां तुम्ही डॅमेज केल्लीं आसात. ते आतां पासून ते सांगता की आमी बरें परफॉर्म केले. अरे कितें बरें परफॉर्म केलें. अलायन्स समज आसली नाल्यार आयज कितलेशे सीट आयज आमी बीजेपीक ओवररूल करतले आसले आनी ते कावंट दाखयता वोटींग कावंट दाखयता. हांव सांगिना वोटींग कावंट दाखयता. सो हें जें आसा आयज ह्या काँग्रेसीन जावं तेंच्या लिडरशिपीन चिंतपाक जाय. आमी तरी ओपन आसा एवरी टायम आमी सांगलेलें आसा ओपन आसा म्हणून पूण कितलो वगत आमी रावतले. आमकां टायम फ्रेम करची पडटलें कित्याक लास्ट टायम झेडपी इलेक्शनाक आमकां कसो घात केल्लो आसा हो अन्याय केल्लो आसा आमचेर. कित्याक लास्ट मुमेंटाक आमकां कॅम्पेन बसून करूंक मेळना एक बसून मिटींग आमकां घेवपाक मेळना. सो हो जो अन्याय आसा हो अन्याय आमी सहन करपाक शकना. आमकां कितें तरी टायम फ्रेम करची पडटली आनी ती आमची आतां मिटींग जातली तेंचे कडेनूय आमी ट्राय करतले उलोवपाक लागून. पण हें सगळें जालें म्हणटकूच आमकां खबर ना तेंच कितलो टायम वयतलो तो. पण ताका लागून गोंयकारांक जाय की अलायन्स जाल्ली आनी गोंयकार अजून बसून सांगता की कितें तरी चेंज जावपाक जाय. सो त्या बाबतींत आमी आमचें चिंतप करतले. पळय कशें आसा आतां तें डिपेंड तेंचेर आसा ते कितलो टायम काडटले. पण आमकां तरी चड टायम काडूंक मेळची ना कित्याक इलेक्शन रोखडें लागीं. आतां थोडे जाण म्हणटा की डिसेंबरान पासून इलेक्शन जावपाक शकता. सो समज डिसेंबरान इलेक्शन जालें नाजाल्यार कितें आमकां कितलो टायम मेळटलो. आयज आमचे कडेन तुमी कोणी भायरसून हाडटले काँग्रेसीचे हाडटले तुमी MGPचे हाडटले जावं तुमी आनी कोणाच्या लिडरांक हाडटले आनी तांकां बसयतले इलेक्शनाक कित्याक तुमची ते लिडरशीप आसा म्हणून. आनी ते भायर फाल्यां जिखोन येवन खंय वयतले तें आमकां खबर ना. तुमकां खबर आसा की काँग्रेसीचे कितलेशे लिडर अशे उडी मारून गेले. 8 जाण गेले हेच्या पयलीं 10 जाण गेले आनी कितलेशांक वचत आसा. ऑलमोस्ट बीजेपी जी आसा ती काँग्रेसमय जाल्ली आसा. सगळे काँग्रेस आसा. सो जेन्ना अशें घडटा तेन्ना आमकां आमची तयारी करपाक जाय. आमचे लिडर आसा आमच्या लिडरांक रेडी करपाक जाय. तेंची हें आसपाक जाय मोरल आनी फिजिकल. फाल्यां तांकां तयारी करपाक जाय की कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवपाक कॉन्स्टिट्युन्सीन काम करपाक. सो हें करतले नाल्यार आमकां तरी पयलो टायम जाय. सो आमी तांकां शॉर्ट फ्रेम ऑफ टायमान आमी कितें आसा सांगतले. तुमच्यानी सांगलेलें न्हू की म्हणून सांगलेलें की जो पर्यंत अमित पाटकर ना तो पर्यंत आमी एलायन्सान वयचना कित्याक परते ते एलायन्स घेता आनी मागीर परते ब्रेक करता. पळय अमित पाटकर पळय तुमकां आयज दिसून येता आसतलें अमित पाटकर एवरी टायम नाका जाल्ले स्टेटमेंट दिता आनी मनोजान क्लियर केल्लें आसा. हांवूय तुमकां सांगता की जो अमित पाटकर आसा ताका एलायन्स जाल्ली नाकात.
तुम्ही जेन्ना प्रेसान ताका क्वेश्चन केलो तुमी एलायन्स करपाक रेडी आसा हें तुमकां घुंवडायता तो अरे लोक पिशे आसा घुंवडोन हाडटा खंय आसा म्हळ्यार हितून कळटा की अमित पाटकर जो आसा ताका कोण तरी रन करता आनी ते हेजेर तो चलता तो बॅटरी कसो कंट्रोल जाला सो कंट्रोल रूम जो आसा तो बंद करचो पडटलो तो समज बंद केलो नाल्यारूच बरें जातलें आनी गोंयचें बरें जातलें. ओके आता सीसीपी इलेक्शन आपण आणि काँग्रेसीन उत्पलाक तेको दिला सो तुमचो कसो कितें आसतलो पळय आमचें आतां सांजचें परत डिस्कशन आसा हेज्या बाबतींत सीसीपीच्या हितून कितें आमचो होल्ड आसा कितें खंय खंय कितें काम करूं शकता तें सो हेजें डिस्कशन जालें म्हणटकूच आमी तुमकां ब्रिफींग दितलें. हय तेजेरूय आमचें काम चालू आसा आमी ऑलरेडी आमच्या कॅडरा कडेन उलयल्ले आसा रेव्होल्युशनरी कडेन उलयल्ले आसा आमच्यो थंय थोड्यो मिटिंग्यो जाल्ल्यो आसा आमच्या मेंबरांक आमी मेळिल्ले आसा सो तेय पॉझिटिव्ह आसा बट ओन्ली थिंग आमी रावल्ले की बाबा हेंचें कितें आसा तें अजून पर्यंत हेंच्यांनी अजून पर्यंत कांय सांगलेलें ना सो आमी फुडली आमची फुडें नाल्यार तयारी कितें तरी करची पडटली नाल्यार आमचो कॅडराक कितें तरी सांगपाक जाय कित्याक अजून पर्यंत आमकां एक पॉझिटिव्ह फीडबॅक आमी लास्ट टायमी तुमकां सांगलेलें आमकां अजून पर्यंत पॉझिटिव्ह फीडबॅक मेळोंक ना. पळय युरी आलेमांव जावं एल्टन आसा तेंचे कडेन आमचें कॉन्स्टंट जें आसा तें उलोवप चालूच आसा आनी हांव तांकां फीडबॅक दिता आमचे लास्ट टायम मिटींग जाल्ली सगळे मेंबर जे ऑपोजिशन एमएलएची तेन्नाय आमी फीडबॅक आमची कितें आसा तें दिल्ली सो हें डिसिजन तेंचेर आसा मात अजून पर्यंत तेंच्यांनी कॉपरेट केल्लें आसा. हेज्या पयलूय आमी जेन्ना झेडपी इलेक्शनाच्या टायमार वचून आसले तेंच्यांनी दोनूय ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमांव आसूं जावं एल्टन आसूं दोगांनी आमचे कडेन बरे पैकी कॉर्डिनेशन केल्लें आसा सो पार्टी डिसिजन इज अ डिफरंट लेवलाचेर आसा तेंचें पण कॉर्डिनेशन तेंच्यांनी केल्लें आसा सो आतां पासून आमी तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करतले पण तें समज कॉर्डिनेशन सारकें जायना नाल्यार दॅट इज डिफरंट स्टेप आमकांय घेवचे पडटले. So acting MLA आता कोण MLA हा they are supporting you. I mean corporate आहात कोण फकत पार्टी लिडर आहा पळय ते प्रेसिडेंट इन्क्लुडिंग द प्रेसिडेंट. हय तुमी त्या दिसाचो एल्टनाचो स्टेटमेंट तरी आयकला तुमच्या फुड्यान तें स्टेटमेंट दिल्लो आसा तितून कळटा की कशें चल्लां तें ताका खबर आसा आनी म्हाकाय खबर आसा आमी ऑपोजिशनान रावन आयज कितले त्रास काडून कशें काम करता ते आनी सरकार करपाक जाय ना दोनी एकटे येवचे पडटले हें लोकांक खबर आसा आनी लोक ताका लागून आमकां सांगता सो हें डिसिजन तेंचें आसा फाल्यां तें डिसिजन घेयना नाल्यार आमकां आमचो डिसिजन घेवन आमकां कितें तरी करचें पडटलें आनी लोकांकूय दिसता फाल्यां तें करिना लोक आमकां सांगता की बाबा तें करिना तुमी लास्ट मुमेंट रावंक शकना कित्याक आमी लास्ट मुमेंट कितले म्हूण रावतले सो आमकां तेज्या बाबतींत विचार करचो पडटलो. थँक्यू.